हालेलुया गाव्या आमी सर्व लोकांनो वडविताची नावड आमी ल्हाना व्हडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्व गायकानो हालेलुया गावया आमी सर्व लोकांनो वडविताची नावड आमी ल्हाना व्हडानो तुतुरी वाजूया आमी संगीतकारानो मधुर गायन गावया आमी सर्व गायकानो हालेलुया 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 बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे व आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो ह्या दिसांनी मी पळयता खंयसर लोक सांगाता मेळटलो थंयसर आतां लोक सांगाता मेळना इस्कॉलांक खाली खाली जाल्यात कॉलेज्यो खाली खाली जाल्यात मैदानां खेळचीं खाली जाल्यात गायन करची जागे खाली जाल्यात मागणी करच्यो इगर्जय खाली जाल्यात हांवें म्हणचे सगळें ऑनलायन जालां आनी ऑनलायन आसलें सगळ्यांक गॉनलायन जालां एक वट तुटला सांगाता मेळचें सगळें तुटलां मात्र न्ही हे ऑनलायन ऑनलायन म्हणून ऑफिस कामी ऑनलायन म्हणून शिकचें ऑनलायन म्हणून घरांत कुटुंबाचो एक वटी तुटला वैगिनेंगी पळय सांगाता मागण्यो करूंक आसा गी वेळ सांगाता बसून जेवंक वेळ आसा गी सांगाता बसून इल्लो उलोवंक कितें तरी कुटुंबाचे थोडे विशय उलया म्हळ्यार वेळ आसा गी ना आज पळया परिस्थिती खंय पावल्या पण आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें हो एकवट आमी परत जोडीत तर परत आमी सांगाता मेळत तर एकच वाट देवाचें उतार दितेले आसा जे आयकतले आसा जे आनी त्या दाळा थंयसर देवाचें उतार आमकां दितेल्यांक आनी आयकतल्यांक एकवट येता मात्र न्ही आमच्या रसनार आसवें सरस्पर आसवें आमकां एकवट येता हो एकवट जोडूंक आमी कशी वरया संवसार आमकां विंगड करता संवसारांतल्यो रिती रिवाज्यो आतां आमकां विंगड करतात मात्र न्ही मनशान केले कायदे कानून आमकां विंगड करतात पूण देवाचे उतार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सांगाता हाडटा आनी एकवट येता हो एकवट थोड्या मापान तरी आमकां जोडूंक देवान फाव केल्या खातीर ताका अर्गां दिवया आनी ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजांक कायद्या कानुनाक आमी गुलाम जाल्या देखून एकवट तुटला देखून देवा लागचें एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पत्ता केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अंपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सरपदुदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनच्या जिविता पाव Somia kaklutka Somia kaklutka Krista kaklutka Krista kaklutka Somia kaklutka Somia kaklutka महिमा देवा
देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या ताका महिमा ससनाच्या ससना ताका महिमा ससनाच्या ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गींच्या मोगळा बाप्पा आदी मागा तुझ्या प्रवाद्या मुखांत उलयलोय आणि या शेवटीच्या काळात तुझ्या पुता मुखांत तो उलयले असता ते उतार ऐकून तुझं तुझ्या भुरग्यांनी तुझे सशी येऊंक तू वाट उक्ती कर आणि त्या उतरावरवी आम्ही होगडायलेलो एकवट आणि मग परत स्थापन कर सदनस बापा पुता पोतात म्हणजे एकवटान जीव आणि आमचो तो एकवट सांभाळून मग आम्ही पसन आम्ही वावर करूंक तू आमकां करपा दी हे मागणी आम्ही करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. नेहमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 8 वळ 1 तावन 10 म्हणसर. नेहमिया अध्याय 8 वळ 1 तावन 10 म्हणसर. यजरा धर्मशास्त्राचे पुस्तक वाचून सांगता. 7वो म्हयनो आयलो तेन्ना सगळो लोक सांगता मेळोन उदका द्वार मुखल्या मैदानार एकठांय जालो आनी तांणी सरस्पुरान इस्रायला पासत दिल्ल्या मोइजेच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक हाडूंक शास्त्री एजराक सांगलें. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एजरान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायांत दादले आनी स्त्रियो समजून घेवंक सकड आसलीं. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एजरान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक शीत दिवन आयकलें. शास्त्री एजरा ह्या पासत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावलो. ताच्या उजव्याक मत्तातिया, शेमा, अनाया, उरिया, हिल्किया आनी मासेया उबे रावले. ताच्या दाव्याक पेदाया, मिशायल, मल्किया, हाशूम, हसबद्दाना, झेकारिया आनी मेशुल्लाम उबे रावले. सगळ्या लोकांन पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावलो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावलो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एजरान सरस्पुराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली. आमेन आमेन. उपरांत तांणी सरस्पुरा समोर धरणी साश्टांग सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. जेशुवा, बानी, शेरेबिया, जामीन, अक्कूब, शब्बेतै, होदिया, मासेया, केलिटा, अजारिया, जोजाबाद,
हानान आनी पेलाया ह्या लेवितांनी लोकांक धर्मशास्त्राचो विवार दिलो. लोक आपल्या जाग्यार रावल्लो. यजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवच्या खातीर ताचो अर्थ सोंप्या भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री यजरान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सरस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिश जायनाकात आनी रडनाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतालो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा व्हड जेवण करा आनी मादूर पिवान घेया आनी कांय तयार करूंक नातेल्यांकी थोडो वांटो दिया, कित्याक हो दीस सरस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतिश जायनाकात, कित्याक सरस्पराचो आनंद तुमचें बळ. देवाचें उतारें. देवाचें वडोवकार. जेजू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटेन सोलूंक लायता. पातयेव सरता बावर्त दिता मोरणांत म्हज्या जिवीत दिता. जेजू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटेन सोलूंक लायता. पातयेव सरता बावर्त दिता मोरणांत म्हज्या जिवीत दिता. उसर सोम्या उतर तुजे बाबूजी केदे आयकोचे पवित्र तुका जिवीत मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. उसर सोम्या उतर तुजे बाबूजी केदे आयकोचे पवित्र तुका जिवीत मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे. कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्वर 12 वोळ 12-30 पर्यंत. कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्वर 12 वोळ 12-30 पर्यंत. एक कूड पूण जायते सांदे. कूड एक जाल्यार सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते 16 सांदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. तेच बरी क्रिस्ता तें करता. आमी समेस्तांनी सुदैवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्या तें पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां समेस्तांक पिवांसो दिला. कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय, बगात जायते सांदे. पांय जर म्हणत हांव आत न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. आनी कूड जर कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. सगळी कूड दोळोसो जाल्ली जाल्यार आयकोवची सकत खंय आसती. तशेंच सगळी कूड कानच जाल्ली जाल्यार परमळ घेवची सकत खंय आसती. देखून एक कुडींत वेगवेगळ्या सांद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळें स्थान दिलां. ते सकट एकच सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती. पूण आतां सांदे साबार जाल्यार कूड एकच. दोळ्यान आतां म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना. तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुमची गरज ना म्हणूंक जायना. ह्या शिवाय कुडीचे चड अस्कत म्हूण दिसतात ते सांदे चड गरजेचे आनी उणे मर्यादेचे म्हूण आमी लेखता तसले
सांदे आमी न्हेसयता अशें सोबाय नातलेले आमचे सांदे आमी न्हेसोवन सोबयता पूण सोबाय आसलेल्या सांद्यांक न्हेसणाची गरजच ना अशें कुडीन थंड उपसना जावच्याक पूण सांद्यांनी एकामेकाच्या हिता पासत वावुरच्याक देवान उण आसलेल्या सांद्यांक चड मान मेळसोकर कूड रचल्या एक सांद्याक दुखता जाल्यार सक्कड सांद्यांकय दुखता एक सांद्याक मान लाबत जाल्यार सक्कड सांद्यांकय तांतू संतोश जाता तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हर एक लोयतीचो सांदो पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते पयले धर्मदूत दुसरे प्रवादी तिसरे शिकोणदार हांचे फाटल्यान असर्यां करतले पिडाक गूण करतले पेल्याची सेवा करतले आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले तर सक्कडी दमदूत काय सक्कडी प्रवादी सक्कडी शिक्षक सक्टांक असर्यां करची सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचें देणें वा भासांचो अर्थ सांगचें देणें आसा देवाचें उतर हें देवाचे मोडुपकार जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या सौम्या तो सात सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोक्ता सो सौम्या तो सात जीवित सो सर्वांग स्पिरितान बोरसो जय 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 धन्या देवा जय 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 क्रिस्ताराया जय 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 पवित्रात्म्या सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या लुकासो शुभ वर्तमान अवस्व 4 वळ 14 तावन 21 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 4 वर्सेस 14 to 21 जेजू गलिलेयांत आपले मन्यारपण सुरू करता उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोन गलिलेयाक फाटीं आयलो ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो समेस्ता ताका नांव वाडूंक लागली अशें आसता जेजू नाजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले सवय प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कोड्यांक दिश्ट दनसतल्यांक सावकासाय बसवंक आनी सरस्परान दया माया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला वाचून जातस पुस्तक कवळ न्हू सिनागोगाच्या पेद्या लागीं तांणी फाटीं दिलें आनी तो बसलो थंय आसलेल्या समेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसून आसता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्लें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता आत्तां आयकल्लें पवित्र पुस्तकाचें हें वचन आयच्या दिसा खरें जालें देवाचें उतर खरें जालां जेजू थंय त्या जेजूक आयकूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो काल सांगा रितीर जाली आनी हांव फाटीं वचून इल्लो वेळ ऑफिसान बसून आसतना जायत्यांनी म्हाका मॅसेज धाडल्या विकेंड कर्फ्यू काडला म्हणून आनी थोड्यांनी म्हाका विचारलां आज रितीर आसा गी म्हणून विचारलेल्यांक हांवें जाप दिली कोणें काडला म्हणल्याक हांवें देव बरें करूं म्हळें
तशें आसता आमच्या मागण्यांत आसलें एका भावान गोंयांत म्हाका 2 व्हिडिओ धाडल्यात. एक व्हिडिओ UK इंग्लंडांत पार्लिमेंटांत थंयच्या प्रायम मिनिस्टरान सगळें आतां खाड उडयलें. तो म्हणालो आसता न्हू पार्लिमेंटान निश्चय केला खंयचेंच खड्डाया न्हय, वॅक्सिनेशन कड्डाय न्ही, मास्क घालचें कड्डाय न्ही, या ऑनलायन तुमी रावन काम करचें कड्डाय न्ही. आसता तुमी पयलींच्या बरीस तुमचें जिवीत मांडून हाडयेत म्हणून. आनी सगळ्या मेंबर्सांनी ताका प्रोत्साह दिला. आनी एका व्हिडिओन तो सबार जण डाक्टर सांगता मेळ्ळ्यात आनी सगळ्या संवसारांतूच डाक्टर असो प्रेसिडेंट एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट जावन आसल्यात. तिणें सांगलां आज या मिडियान आज कोणे पळय लोकांचें बरेपण आशेस येता आनी लोकांक धैर्य दिवन लोकांक सत करच्या बदलाक तांकां फटोवन तांच्या कितें म्हणटा कश्टांत भागीदार जावच्या बदलाक तांकां लुटून म्हणल्यार बरी आज फायदो जोडून आसात. देखून तांणी निमान उलो दिला तुमच्या देशांनी तुमी जाणा जाया आनी कोण पळय तुमकां या हातूंत कश्टांत घालता तांकां तुमकां अवकाश मेळटना एलिसावांत इलेक्शनांत तांकां खाण भायर उडया म्हणून. हे 2 व्हिडिओ आनी फाटल्या 2 वर्सांनी हाजो परिणाम कितें जाला म्हणल्यार तुमी जाणात. आज मनीस मनशाक वळखना जाला. ब्लेम कोणाचेर? बदलाम कोणाचेर? कोरोनाचेर. करूंक ना म्हणून या अमेरिकानाचेर सोडिना म्हणून. पूण सबार व्हिडिओ हांवें डाक्टरांचे हांवें पळयले आनी जायते हांवें वाचून तशेंच आयकून समजून घेतलें आमी पिडा कन्न घेतल्या म्हणून. आमी जायत्यांनी भियेवन मात हेरांनी सांगिल्लें तें सत म्हूण मानून आमी पिडा कन्न घेतल्या. स्वाभावीक रितीन खंयसर नितळ परिसर आसा थंयसर आमी बऱ्यांतलें बरें वारें सेवन बऱ्या भलायकेंत आसच्या बदलाक सकाळां सांगता शांत नितळ मनान एकामेका सांगता बसून आसून बसून उलोवन आसलें वांटून घेवन जिवच्या बदलाक आमकांच आमी गुलाम करून घेतला. आमकांच आमी बंदेंत घाला बंदडेंत घाला बांदपासांत घाला. आज मनीस कितें जाला सेक्लुडेड म्हणटा आमी क्वारंटायन जाला. क्वारंटायन म्हळ्यार कितें कोरें पिकास खाने कोरोटूंचें न्ही तें बंद जाला. तूं तुज्या कुडाक वचू हांव म्हज्या कुडांत तूं तुज्या कुडांत आमी रावया विंगड विंगड क्वारंटायनांत. कितें सांगूंक हांव कशें व्हरता म्हळ्यार संबंद देवा कडेन संबंद पेल्या कडेन संबंद एकामेका समें आमी होगडायला. देखून हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकता कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत वचोर 12:12-30 1 Corinthians chapter 12 verse 12 to 30 वयर कितें बरयलां? एक कूड पूण जायते सांदे. जायते सांदे आमी पूण एक कूड कित्याक जायना? एका मनाचें कित्याक जायना? एका सोम्याचें कित्याक जायना? एका भावार्थाचें कित्याक जायना? आज कित्याक हें सगळें विंगड जालां दुस्पटलां मेकळें जालां बेसन जालां? एक कूड पूण जायते सांदे. वय जायते सांदे पूण एक कूड. आमी म्हणटा गायता एक खुटाम जावन बापा आमी जमल्या एकाच ताळ्यान तुका गितां गायता एकाच काळजान तुजो मोग करता एकवटाय. खंय गेला वो एकवट? खंय गेला एक मन? खंय गेला एक काळीज? खंय गेला सांगाता मेळून देवा बापाक हरसूंचें वाखाणचें आनी ताचें आराधन करचें तें विधान खंय गेलां? देखून आज परत तुवें आनी हांवें आमी 7 जाणां जायचे भाव भयणी. एक कूड म्हळ्यार कितें? पूण आसा जायते सांदे जाल्यार कसलें बरें वर्णन सांपावलो दिता पळया. एक कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात. सांदे जायते आसात. आज तुज्या कुडींत तुवें पळय. तुमकां हे पुटी हांवें एका शिकवण्यात एक ल्हानशी काणी सांगली.
एकलो दुसऱ्यांच्या आणि तू आंब्या तोट्याच्या गाता तू भगींत वेता वेतो ना आंब्या रुकर बरे सोबीत बरे पिकुल्ले आंबे देवून आसुल्ले ते आंबे पळोवन वो येता येताना ताका तोंडांत मिठ्यो मारूंक सुरू केल्यो आंबे पिकल्यात कोल्यान पळय दाखो पळयल्ल्या वेळार ताज्या तोंडांत उदक आयिल्ल्या बरें अजय तोंडांत उदक आयिल्लें पळोवन आतां कोणी ना इश्शीन तिशीन पळयता आनी वेता त्या आंब्या रुका म्हणात पळयल्लें कोणें पळयल्लें कोणें दोळ्यांनी पयस सुद्दां पळयलें दोळ्यांनी अळे थंय आसा आंब्या रूख म्हणून आंब्या रुखा चडशें आपोवन व्हेलें कोणें पांयांनी पळयलें दोळ्यांनी आपोवन व्हेलें पांयांनी आतां पांयांनी आपोवन व्हेलें म्हणटना दोळे थंय पळोवन तर रावल्यार पांय ते उबो रावल्यार काडून जाता हातान कितें केलें काडलें कोणें पळयल्लें कोणें आपोवन व्हेल्लें कोणें काडन तशेंच मुठींत हातान दवरलें म्हणटात की तोंडाक व्हेलें साबलें कोणें कुडको काण केलें कोणें तोंडान चाकलें कोणें तोंडान गोड गोड आसा तोंडान साकतना पुरो सगळो आंबो खावन जाताना भरलें कितें भरलें पोट वय पोट भरतना वो आंबो खावनूच रावतना पळयलें तोटाच्या मालीन आनी सोरला आंबो आनी हो बरो खावन पार लेवून तासा आयलो व्हडलो दांडो घेवन आनी गाल्याच्या पाटीर सरसरीत मार पडले कोणाक पाटीक पळयल्लें कोणें आपोवन व्हेल्लें कोणें काडिल्लें कोणें साकुल्लें कोणें केल्लें कोणें मार पडलें कोणाक रडलो कोण पळयल्लोच तो रडलो वयमू दुखलें कोणाक आपोवन येल्ल्याक दुखलें कोणाक काडिल्ल्याक दुखलें कोणाक केल्ल्याक दुखलें कोणाक पोट भरुल्ल्याक दुखलें कोणाक म्हणल्यार अर्थ कितें कुडीचो हरी एक सांदो कसो कश्ट जाता पळया एक सांदो अनेका सांद्याक कशें सहकार दिवन अशें तुका वायटाक व्हरतना तरी एस सांदे तुज्या म्हज्या आमच्या कुडीचे आमकां बऱ्याक व्हरतना कितलो संतोश जायत दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकून हांव मन मोगाचो अनुभव गांवांता जेजू खातीर हांव गायता दोळ्यांनी देखलां तें सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा मोगाचो अनुभव गांवांता जेजू खातीर पळया हो अनुभव पळया तेन्ना आमी वाचता जुवाच्या पयल्या पत्रांत वाचवर 1:1-4 जुवांव ह्या जिविताक साक्ष दिता तुका आनी म्हाका सोम्या एकवट उंच्या तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत जोड दिवच्या ह्या जिविताक आमकां एकवट येता 1 John chapter 1 verse 1-4 आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता तो आरंभातावन आशिल्लो पळय हे आयकूंक खुशी वरा आरंभातावन आशिल्ल्याक जाणा जावंक खुशी वरा आरंभातावन कितें आसलें म्हणून समजून घेया तो आमी आयकला आयकून तसोच दवरला की आमी कितले आयकूंक ना कितल्या वर्सां जावन पूण आमच्या इतल्या कितें दवरला न्ही उरले आमी दुसऱ्यांक सांगता संवसाराच्यो गजाली एका घडी आयकल्यार पुरो दुसऱ्या घडी सांगून जाल्यो पूण ह्यो संगती आमी कितल्यो आयकूंक नात बऱ्यांतल्यो बऱ्यो जिवीत दिवच्यो संगती सत उसारच्यो संगती कितल्या हांवें तुवें आमी आयकूंक ना कितल्या जाणांक आमी सांगला पूण हांगा जुवांव शिशू कितें म्हणटा जें कितें आमी आयकलां आमच्याच दोळ्यांनी तो देखला जें कितें आमच्या दोळ्यांनी आमी देखलां वय आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला भोगला अनुभव केला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत आमकां प्रत्यक्ष जालां तें आमकां कळलां आमी पळयलां देखलां पयलें बापा सवें आसलें आनी पयलें तावन तें आसा बापा सवें आसलें आनी उपरांत आमकां प्रत्यक्ष जाल्लें आमकां तें प्रत्यक्ष जाल्लें तेंच ससनाचें जिवीत न्ही थोड्या काळाचें जिवीत हांगा तुमकां आमी दिवंक सोदता शुक्राचे सोनवाचे वस्तेरे तरेन ससनाचें जिवीत बाबू सदां काळ बाळचें जिवीत सदांच तें बाळटा सर्वांक तें मेळटा जेजू दिता
जिविताज न्ही आदी तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविताज सतमान भाये उतार आयको येया तुम्ही सोलोकानो ऐका तुम्ही जनांगानो येया तुम्ही सोलोकानो ऐका तुम्ही जनांगानो देवाचे उतार दाते आधार पलथेल्यांक मेळटा जिवी सरगार देवाचे उतार देता ते आधार पलथेल्यांक मेळटा जिवी पळय न्ही हांगा कशें तांकां तांणी दोळ्यांनी पळयल्लें कानांनी आयकल्लें हातांनी आपडलें जें कितें तांकां प्रत्यक्ष जाल्लें तें जिवीत तांणी जोडलां हेरांनी जोडीचें म्हणून खंयच्या अत्रेगान जुवांक जेसो शेस पळय न्ही तुमकांय तें दिवंक आमी कशें व्हरता कित्याक तें दिवंक कशें व्हरता मुखार आयका सासणाचें जिवीत आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा आमी साक्ष दिवन तुमकां परगडटा कित्याक बापा आनी पुता जेजू क्रिस्त थंय आमकां एकवटल्या जिवितांत आमकां एकवट मेळ्ळा बापा सवें आमकां एकवट मेळ्ळा पुता सवें आमकां एकवट मेळ्ळा पवित्र आत्म्या सवें तो एकवट त्या एकवटान तुमी भागीदार जावच्याक कितें आमी देखलां आनी आयकलां तें तुमकां आमी परगड करता खालच्या शिकोवण्यान तें सांगलें हर एक लागीं तान ही बूक आसा जे म्हाका जेजू सवें रावंक फावो जाला म्हाका जेजू उतार आयकूंक फावो जाला देखून आज हांव जेजू सवें रावलां देखून उतार हांव आयकलां देखून आज हेरांक कितें फावो जायचे जेजू सवें रावंक शुभ वार्ता परगट करूंक आनी देवसाराक धांवडावंक देखून आज भाव भयणो आमी हातूंत भागीदार जाल्या म्हणल्यार आमकां आमी सारया क्रिस्ताची कूड बांदच्या कामांत आमी मेतर जाल्या म्हणल्यार आमकां विचारी पहिले आमी क्रिस्ता सवें एकवटल्या आमी कोण क्रिस्ता सवें एकवटल्यान तांचे सवें आपापिन्स एकवटता कित्याक सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या कानांत आमी एकवटल्या सोमी आनी हांव एक आमी जाल्या सर्गेच्या कानांत आमी वन इन क्रायस्ट ग्रुप OIC ग्रुप तो सुरू करूं म्हाका प्रेरण मेळ्ळें देवाच्या उतरा वरवीं आमी एक जाय कोणातय आमी एकवटा जाय कोणातय पयलें तूं तुजो एकवट सोम्या सवें जोड आनी उपरांत पळय कोण सोम्या सवें एकवट जोडला तांचे सवें तूं एकवट जोडटाय कशें वडोवलें का भावान सांगलें न्ही सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जाले हांव मात्र न्ही संतोशान कुटुंबाच्या जेवणांत आमी भागीदार जाल्या नाजाल्यार कितें जाता काल हे मात करून आमची ड्युटी करून आमी वता न्ही आसले आमी वांटून घेता हांव आपोस्तलाच्या कृत्यांत वचवर 2 आनी ओल्ड 40 कितें म्हणटा Acts chapter 2 verse 42 Acts chapter 2 verse 42 कितें म्हणटा समेस्त धर्मदूतांची शिकोण आयकोवच्यान समेस्त धर्मदूतांची शिकोण आयकोवच्यात भावपणाच्या एकतारांत उंडो मडच्यात आनी मागणे करच्यात वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली न्ही हांगा पळय न्ही उडोवली एक वर मागणे जाता न्हू एका पटापट तुमी काय ते तयार जावन आयिल्ल्यात गी बरो नाण्ण आयिल्ल्यात गी वय की न्ही हें उतर कितलें सत पळया परत्यान वाचती वळ समेस्त धर्मदूताची शिकोण आयकोवच्यात भावपणाच्या एकतारांत एकवटांत उंडो मोडच्यात आनी मागणे करच्यात वांटेली जावच्याक तिरासणेन आपलो वेळ करसितली हांगा न्ही तिरासन न्ही सकाळीं 8 सांजे 4 वरांसर तिरासन वय की न्ही जायत्यांक आतां पुराय ऑनलायन आयिल्ल्या उपरांत पुराय शॉर्ट लायन जाला आज सभा जण ऑनलायन म्हणून कित्याक कुडान बसल्या जाणात की तुमी तांकां जाय जाल्यार बरी कितें जाय तें मात खावंक पूण आमकां तशें न्ही सकाळीं तो सांज पर्यंत म्हाका जायत्यांनी सांगलें फादर तुमी कित्याक सुरू करनात ऑनलायन तुमी कित्याक सुरू करनात हे झूम मिटींग हांवें सांगलें ऑनलायन कोण तांच्या कुडान बसून थंय संपर्क आसा गी संपर्क तुटला पूण हांगासर आमी संबंध जोडला देखून आमकां कस जाल्यार कांय परवाना भियेनाका
हांव आनी हे म्हजे भाव सकाळीं तो सांज सर हे खाली 2 दीस न्ही तुमी जाणात 9 दीस कळा नासतना देवाची उतर दिवन आसा वो संबंध घट करचे खातीर आनी तुमकां आमी कित्याक सांगता कुटुंबा सांगाता येया तो अवकाश सगळ्या कुटुंबाक सांगाता घेवन जेच्या पांया तळा बसचो जायना दुसरे कडेन खंय अवकाश मेळना तो सगळ्या कुटुंबाक सांगाता घेवन जेच्या पांया तळा बसचो अवकाश केवळ ह्या जाग्यार सगळो दीस एक दीस मात न्ही जाय जाल्यार 2 दीस ह्या जाय जाल्यार 5 दीस दुसरे कडेन तुमकां खंय तरी मेळटा पळय तुमी एखादा खंय तुमकां आपोवणे आसा वसा ते आपोवणे गेल्ल्या वेळार दादले ते खंय कोणसो सोदतात बायलांक सोदतात भुरग्यांक सोदतात तरणाट्यांक सोदतात कोणाक सोदतात तुमी जाणात पूण हांगासर तशें न्ही सगळो दीसभर देखून आज तूं ह्या क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचो सांदो वयतर आज आमी कशें एकवट जाय म्हणलें आमकां देवाचें उतर सांगता ऐका मुखार सुनू कुडयेक सांदे जायते आनी कुडीचे ते सर्व सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात पळय कितें पळयात माथ्यार तावन पांयां तळा पर्यंत कुडीन कितल्यो सांदे आसात आनी वडोल आमच्या भयणी लिशान बरें करून मागलें खंयचोच कुडीचो विस्वो आमी सर्विसींग करूं ना बापा पूण तुवें तो सांबाळलाय बऱ्या बेलाकेन दवरलाय मात्र हांवेच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडयेत हांव मागीर हांवें चिंतून पडलो वय की न्ही 60 वर्सां जातात परवा मंगळारा येदो पर्यंत सर्विसींगाक दिवना गाडी मात्र वर्साक 2-3 फावटी आमी सर्विसींगाक दिता वय मग पूण कोण सांबाळटा ह्या कुडीच्या सर्विसव्यांक तकलेच्या माथ्यात पांयाच्या मुळा पर्यंत भायले विश्वे भितरले विश्वे तुका दिसचे आनी दिसनातले विश्वे तशें काल आमी उलयतना भाऊ विजय म्हणालो ल्हानशी शीर खंय तुटल्यार न्ही ल्हानशी एक रक्ताची एक काळी रक्तनाळा खंय ब्लॉक जाल्यार न्ही बाबा जाल्यार आमी थोडे फावटी चिंतिना एक आमकां शिरवण धरल्या तर खंय पेंगटांत वाय धरला तर या कण पडल्या तर या अर्द्यान कण पडल्या त्या दळ आमकां कळटा पूण ते दळ पर्यंत आमकां सगळ्या कुडीच्या सर्विसव्यांनी कशें एकवटीत दवरलां आमी विसराता देखून आज आमकां 17 कितें न्ही तेच परी क्रिस्त थंय घडटा तशें जायचें क्रिस्त सगळें देखून म्हाका हांगा ह्या मिसावांत दैवीक मिसावांत अशें सगळ्यांक सांगाता घेवन वावर करूंक प्रेरणा न्ही तुमी पळयलां या ना पळयलां हांव सांगता तुमकां 27 वर्सां जावन हें हांवें भोगलां एका कुडीचे सांदे कशे वावर करतात कशे दोळे पळयतात कान आयकतात जीब उलयतात तोंड ताचें काम करतात हात पाय ताचें काम करतात तशें हांगासर क्रिस्ताच्या एकवटांत जातली भाव भयणी तांचो वावर करन आसा देखून ती मिसांव दैवीक मिसांव चलोवन आसा 27 वर्सांत केदोळास म्हाका खंयच्योय तक्रार येवनात हांगा म्हाका येवनात कित्याक हांवूय ह्या क्रिस्त म्हणल्यार मिस्तीक कुडीचो एक सांदो जावन म्हजें काम हांव करतां उरिल्ल्यांक त्याच क्रिस्ताच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन तांचें काम करूंक आमी सोडटा देखून कितें म्हणटात सगळे शांत रितीन समाधानेन आनी त्या दाळ बायलो एक येवन पळय कशें दोळ्यान किसर पडल्यार बायलो येवन पळय दोस्ता त्या दाळ मात प्रॉब्लेम जाता देखून तुज्या ह्या सोम्याच्या सेवेंत तूं एक विस्वो जावन ह्या कुडीचो सांदो जावन वावर करतना आनी एका तुजें काम करतना आनी एका सांद्याक थंय दाय घालूंक म्हणटात सोडिनाका तुजें काम तुवें करचें वय मू हांगा सांगना दोळ्याचें काम कानांनी केल्यार कानाचें काम दोळ्यांनी केल्यार कितें जावंक आसा एक्सिडेंट तशेंच हांगा कितें घडटा आमी सुमेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र सणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर पळय आनी हांगा आमी सोमेस्तांनी तातूंत जुदेव आसून दीत स्वतंत्र म्हणल्यार आसून दीत गुलाम आसून दीत हेर जातीचे आसून दीत कोणी आसून दीत मागीर आमकां मुखार आयको मेळटलें विवारान दिला कुडीच्या एक विस्वास विवार दिला कोणी आसून दीत तुका हांव केदां भोवमान आसा ह्या नव्या जिवानांत कोलोसकारां बरयल्या पत्रां 3 वळी 11 कितें म्हणटा क्रिस्ताचो तूं खरेंच एकवटलाय वयतर ह्या नव्या जिवानांत भेदभाव ना व्हडलो धाकटो मालगोडो आनी धाकटो गोडो
म्हणलं भेद ना म्हणटा देवाचे उतर असं म्हणून सो ऐका ह्या नव्या या जीवनात नव्या जीवनात ग्रेक आणि सुदेव ग्रीक म्हणलो या जुदेव म्हणलो सुन्नत केल्ले सुन्नात केल्ले आणि सुन्नत सुन्नात करीनातले करीनातले अनागरिक अनागरिक सितियान सितियान गुलाम गुलाम आणि स्वतंत्र म्हणलो आणि स्वतंत्र म्हणलो बेदसना ना तुला भावा विक्रमाने सांगले हे धर्म कोणे रचल्यात हाच्या पहिले हांवें तुमकां सांगलें देवान मनशांक रचले मनशांनी धर्म रचले धर्म आनी देवांक रचला धर्माक समाज चिंतन पळया देवान मनशाक रचलो पूण मनशांनी धर्म रचल्यात आनी ह्या धर्मांनी कितें केलें देवांक रचला देखून जायते देव कितले धर्म आसात एकेका धर्मांत कितले देव आसात पळयात आमच्या धर्मांत काही उणे नात देव बी नाकात ताका हांगा हांगा थंय कितल्या जाणां खंयसर कितले उबे केल्यात पळया पूण तुका आनी म्हाका आमकां आसा एफेस घरां पयल्या पत्रां वचो 4 वळी 1 तावन 6 आमी वाचया एफिशियन चॅप्टर 4 वर्स 1 to 6 वयर कितें बरयलां कुडीचो एकवट आतां खरो एकवट तुवें आनी आमी जोडीचे तर कसो जोडीचे ऐका त्या पासोन सोम्या खातीर बंदिवान जावन नासलो हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता सोम्या खातीर बंदिवान सोम्या सो सेवाक उडोला आमी गायले न्ही उलय उलय सोम्या ऐका ता साकोर तुजो हात उलय उलय सोम्यात ऐका ता साकोर तुजो हात सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार आस सलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक उलय उलय सोम्या आनी हांगा सांपावल म्हणटा सोम्या खातीर हांव बंदिवान सोम्या सो सेवाक सोम्या सो साकोर हांव तुमचे लागीं हे परी प्रार्थिता कितें तुमची चिनी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो सल्ली जावं देवान दिल्ले आपोवणे कालच्या दिसा हांवें सांगलां ताणें आपयलां तर कित्याक आपयलां ताणें रचला तर तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक रचला खावंक जेवंक आनी व्हडलें कितें वजन घालूंक गी आज सबार जाण आमी हे सवाल आमकां समज विचारिना देवान म्हाका कित्याक रचला कित्याक म्हाका अस्तित्वाक हाडला अस्तित्वान नातलेल्या म्हाका वडोली बाबान उल्लेख केलो अस्तित्वान नातलेल्या म्हाका अस्तित्वाक कित्याक हाडला तेजेंत तुज्या कुडीच्या विश्व्यां पैकी अस्तित्वान नातलेल्या दोळ्यांक कित्याक रचला कानांक कित्याक रचला जिबेक कित्याक रचला हाता पांयांक कित्याक रचला कुडीच्या हर एका विश्व्याक कित्याक रचला अस्तित्वान नातलेल्या त्या विश्व्याक रचला जाल्यार एक उद्देश आसा एक काम आसा त्या हाका विश्व्याक हांगा देखून तुमच्या तुमची चिनी देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली देवान दिल्ल्या आपोवण्याक फावो जाल्ली जावं सदांच लान्वीक भोळी आनी सोसणीक जावन चला देखून पळय कुडीचे सांदे आमी अशे आसाचे सदांच लान्वीक दोळ्यांचे नाका वयर आसा देखून व्हडलो म्हणून व्हडले करून पळोवचें नाका हांव कान दोनी कुशीन आसा तूं दोन जालें कितें हांव दोन म्हणून कानान हांव उजव्याक हांव दाव्याक म्हणून व्हडलें पळोवचें नाका या तोंड म्हाका उक्तें करूंक जाता व्हडलें उक्तें जी भायर घालून मारचें नाका पोरेकल्यान म्हाका पिक्चर मेसेज धाडल्या ह्या दिसांनी हे आर्टिफिशियल कण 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 एकल्यान एकल्याचो फोटो दाखयला नाकाची दोनी पुडां अशीं उक्तीं जाल्यात व्हडलीं आनी तोंड उक्तें केलां उक्तें कण कण आनी म्हणटा फ्लॅट अवेलेबल 2 bedroom विथ हॉल म्हणून फ्लॅट अवेलेबल विथ 2 bedrooms and 1 hall न्ही कुडीचे विश्वे दिल्यात आमकां लन्विकाय सांबाळूंक देखून आमी जायचे कितें लन्विकाय बोळी आनी सोसणीक जावन सोसणीक जावन चला म्हजें काम म्हाका करूंक कोणें अडकळ हाडची न्ही आनी कोणाचें काम करूंक हांवें ताका या तिका अडकळ हाडची न्ही दोळ्यांक आड आतां आड आयिल्लो कितें आतां ह्या पांयांक चलता चलतना आनी कितें आड आयल्या कितें जाता आमी थोडे फावटी पांय चलता चलतना एक पांय आनी एका पांयाक आड आयिल्लो पळयला तुमी पडोंक ना तें हांव पडलां साबार फावटी तें धडकळ्ळें
पायान आनेका पायाक आड, दोळ्यान आनेका दोळ्याक आड, हातान आनेका हाताक आड. येवंक न्हू. देखून तर ल्हानवी काय सांबाळा, सोसणी काय सांबाळा आनी एकामेकाचे चड उणे तुम्ही मोगान सुदारसून वरा. न्ही आरशान पळयतना दोळ असो बी दिसता पूण कान इल्ले वांकडे आसात. सोसून व्हरा. तुमकां कळना थोडे फाटी आसतात तुमी दोळे म्हणटात म्हणजे हांव सारको आसा सबीत आसात. तूं कान इल्लो वांकडो आसाय रे. तुजे विशयान तुका आरशान पळयतना समजता. आनी त्या दाळातून तूं ओय म्हजो कान इल्लो वांकडो म्हणून तूं कातन काडटाय गे. त्याच प्रमाणे एकामेका मेळटाना कोणाची कितें उणेपण आसा तें समजून घेया, स्विकार करा आनी मानून घेया. आनी पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोवन पवित्र आत्मा एकवट येता आनी कोणी न्ही. देखून खंयच्याच मनशाचें खाणून तुका एकवट येना. केवळ पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां एकवट येता. हें उडास दवरा. एकवट जोडी जे तर पवित्र आत्मा तुजे थंय, पवित्र आत्मा म्हजे थंय, पवित्र आत्मा आमचे थंय, हर एकले तें आसल्यार मात्र आमी एकवट जावं. रोमाकारां बरयल्या पत्रां 8:14 रोमन्स चॅप्टर 8:14 जांकां पवित्र आत्मा चलयता तीं जातात देवाची भुरगीं. ऐका, जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता. जांकां न्ही संवसारची जानवाय. संवसारची जानवाय अशी जाल्या की तो एक एकलो चिंता हांवें तो चिंतलें, हांवें तो सांगलें, हांवें तो शिकलें, सगळें सारकें म्हणून. जांकां पवित्र आत्मा सोलून व्हरता तीं देवाची भुरगीं. तीं देवाची भुरगीं. देखून आमी भुरगीं जाता केदाळा. तुजे ते म्हजे ते आमचे ते सरस्परा देवाचो पवित्र आत्मा येवन बिडार करतना. जोआंच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1 आनी 2. 1 John chapter 3 verse 1 and 2. जोआंच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा? पळया कितलो मोग बापान आमचेर वतला. बापाचो मोग तुजे थंय, बापाचो मोग म्हजे थंय पवित्र आत्म्या रुपार घाला वयतर आमकां देवाची भुरगीं म्हूण आपोवंक आमी जाता देवाची भुरगीं. आनी देवाची भुरगीं झगडटात की सांगा. देवाची भुरगीं झगडटात. कोणा थंय पवित्र आत्मा आसा, कोणा थंय देवाचें सारकें स्वरूप आसा तीं, पूण कोणा थंय सैतानाचें रूप आसा तीं झगडटात. तांचे ते केदाळे झगडें, लढाय, मारामारी मात्र न्ही एकामेका दुरसोवचें सगळें उप्स जाता. पाटी एफेसकारां बरयल्या पत्रांत पवित्र आत्मा तुमकां एकवट येता. जशें देव एकामेकांतय पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोवन. हांवें म्हजें समाधान 27 वर्सांत वगडावंक ना. आनी म्हणजे सांगता जायती वावर करनासता तुमी पळयतात. म्हजे कडेन कोणी झगड न्हू लढाय करून हांगातून गेल्ली म्हजे कडेन नात. तांच्या कुशेन या कोणी तांकां भडकावन या कोणी तांकां काय म्हणटा पुसलावन गेल्ली आसात. कित्याक आमचें समाधान आमच्या हातांत आसा, तुमच्या हातांत ना. पवित्र आत्मा दिता. कितें मासलें? पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयल्यान एकामेकांतय समाधानान जियोवन. समाधान हांव त्या दळमा समाधान. हांवें सांगलें येसुर्वा मನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸುರುವ ಮನದಲ್ಲೇ ಶಾಂತಿ. ಎಸಿ ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ, ಎಸಿ ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಒಬ್ಬರೊಬ್ಬರು ಅವರವರ ಕೋಣೆಯಲ್ಲಿ. ಅಷ್ಟೆಂಚು ಜಾಲ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಏಸು ಇಲ್ಲ, ಎಸಿ ಇದೆ. आणि एसी नसल्या बिसी. आज हें गरजेचें भाव भयण. हांगा आसल्या तुमकां आनी आयकतल्या हर एकल्याक हांव सांगचें, जेजू समय आमी एकवटल्या तर समाधान तुजें म्हजें आमचें सदांचें. आनी जर तर आमी जेजू समय एकवट नासतना संवसारा समय एकवटल्या तर तुजें समाधान तुका खंडीत ना. सैर भैर रेस्टलेस हांगा थंय हाचे कडेन ताचे कडेन एक घडी तूं वगो बसूंक शकना. कोणाक तरी मेळाचें, कोणा कडेन तरी उलयचें, कोणाक वसाचें. पूण 27 वर्सांत हांव असो खंयचेंच म्हाका दोश्टी ना. कित्याक म्हळ्यार समाधान कोण आसा? कोण आतां
केवळ जेजूतय. जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें, जेजू कुल्लो मान सोदलें. मेळ्ळें म्हाका दात. दिलें ताणें दिलें समाधान. म्हाका कोणाक मेळ्ळ्या वेळा समाधान, खंय गेल्ल्या वेळा समाधान न्ही, खंय आसल्यारय समाधान, कोण आसल्यारय समाधान, कोणा सयत आसल्यारय समाधान. हें जायचें. मुखार एका हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो. एकच बरवसो तेदाळ जाता. आमी सोम्या एकवटल्या तर तुजोय बरवसो एकत, म्हजोय बरवसो एकत. कितें तो बरवसो? सोसणाचें जिवीत. थंयसरी आमी सांगता. हांवें तुमकां हे फावटी म्हजें शिकवणें सांगिल्लें आयकलां तुमी. कोण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसात, हांगा सांगता म्हणून आमी हर्शिता, वर्णिता, वंदिता, उगळसिता, नावाडटा, सोम्याक महिमा दिता, उडास दवरा. थंयसरी आमी सांगता मेळटले. थंयसरी प्रेज एंड वर्शीप कंडक्ट करूंक आमकां, थंयसरी स्तुती करूंक आमकां, थंयसरी जेजू गुलो मारूंक आमकां, थंयसरी आंजा सांगता म्हणून अर्गां दिवंक आमकां फाव जातलें. हें पण हांगासर आमकां वेळ ना जाल्यार थंयसर वेळ सोडा जागोय आसचो ना. जर तर हांगासर असं सांगता म्हणून सकड सांगता मेळ्ळोन सोम्याची स्तुती करया. सर्वांक सांगता घेवन वडवीक ताचे गावया. सकड सांगता मेळ्ळोन सोम्याची स्तुती करया. सर्वांक सांगता घेवन वडवीक. अशें आमी गायतना पळया न्ही आमचो संतोष वयमू दनपारां तुमी भायर वचून भितर आयिल्ल्या उपरांत आमी सकट सांगता मेळोन वयमू. कोण कोण नुवी आयल्या तांकां तांचे दोळे तिका व्हडले जाता. हें कितें आबा खंय आयला हांव? तांकां थंयच खंय हांगा गेल्यार काजराच्या माटवान गेल्यार हो करून येतात. मागीर फरक इतलोच. हेका न्हय एकाच तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकट आमी सकट एकच कूट जाल्या. एकच कूट जाल्या. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी. हें जायचें भाव भयणीनो. आज सत कळीत जाला म्हणटना तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक आसा एकच एकलोच सोमी. कोण तो? म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो जेजू, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो सोमी, म्हजो एकलोच सोमी. आज ही खात्री जायना जावंक ना जाल्यार तुमी आनी की वाटेर नात. तुमी शिंपडलेली, तुमी एकवटान नात. एकच सोमी, एकलोच सोमी. आनी एकच बावाट. आनी देखून एकच बावार्थ. तुजो बावार्थ, म्हजो बावार्थ, आमचो बावार्थ एकल्याचेर. कोणाचेर? सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर तूं आनी तुजें फाटी. थंयसर अपोस्तलांची कृत्यां 16:31 Acts chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर, न्ही कोणाचेर. कोणेंक सांगलें म्हणून इतली नव्यानं केल्यार, कोणेंक सांगलें म्हणून इतले वाती पेटयल्यार, कोणेंक सांगलें इतले पोटी थंय गेल्यार, कोणेंक सांगलें म्हणून अशें केल्यार कांय जायना. आयका. सोम्या जेजूचेर बावार्थ सोम्या जेजूचेर बावार्थ दवर. तवळ तूं बचाव जातलो. बचाव जातलोय. तुजे घराणें बचाव जातलें. कालच्या दिसा त्या बाबा ऑलवेनान तो हांगा येवन मागोवन आसा. बायल सोडून गेल्या, भुरग्याक आनी येवन गेल्या. पूण काली ताणें मागलें, सोम्या हांव तुका उलो मारता, खंडीत तूं तांकां फाटीं हाडटलोय. एक दीस म्हजी बायल आनी भुरगें हांगासर म्हजें सांगता तुका हरसूंक खंडीत तूं फावो करतलोय म्हणून काल बाबा ऑलवेनान हांगासर उक्त्यान जेजू कारकान दिल्या. आमेन म्हणा. आमेन आमेन. बेगीन जावं. ताजो भावार्थ कोणाचेर? सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी. हांगा साक्ष जायत्या कुटुंबांची आसा. हांव केदाळे उतार दिता आनी हेंच उतार दिवची. तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. आतां पाटी तुमकां आसा एकच भावार्थ, एकच पवित्र आत्मो आनी एकच देव. एकच देव. तुजो देव, म्हजो देव, एकच देव. तो एकलोच सोमेस्त स्वभाव. सोमेस्त स्वभाव. सक्ता प्रास्तो वर्तो. देखून आज हें सत जायत्यांक हांगा उडापेन जाल्ल्या उपरांत न्ही आमी
आमच्या बाबर्थान घट्ट आसा एका खऱ्या निजा देवाक वळखून आसा बापा म्हणून उलो मारून आसा बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी आसा त्या पवित्र आत्म्या ती बापा आसा आनी पुता आसा मोग आमी आपणावन आसा कोण भाग पळया आतां पाटी ह्या वेळान तुवें आमी जोडीचे तर कुडीचे सांदे कशे एकवटला तशें आमी एकवटा जाय म्हणटा देवाचें उतर ऐका आमी सोमेस्तांनी सुदैवांनी आनी हेर जातींच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एक कूड जायचे धर्म सांडा जात सांडा हांव सांगतना तुमकां बेजार जाता येताना हाडून येयले हांव हांवें हाज्या पयलें एक पोरेक पिक्चर मॅसेज बसली गोरवांक जल्मातान गोरवान जल्मातात खंय माश्लेक माश्ली जल्मातान माश्ली जावन तूं जल्माता खंय या जीवदाळ्यांक जीवदाळ्यो जल्मातात जीवदाळ्यो जावन जल्मातात खंय पूण ह्या मनशांक जल्माताना खंय तावन क्रिस्तांव खंय तावन हिंदू खंय तावन मुस्लीम खंय तावन सिख बुद्ध काले बौद्ध आनी काले जल्मातात हांव नेना म्हणटात वैगिनीक पळया तूं जल्म म्हणून 5 मिनटां जायची जाल्यार तुजी जात कोण निर्णय घेता तूं घेताय की कोण आनी कोण घेता चिंतून पळया तूं आनी हांव जल्मन 5 मिनटां जायची जाल्यार तुजी जात कोणें निर्णय घेतला दुसरें तुजो धर्म कोणें तुका जोड दिला तुवें तुका अधिकार आसा स्वतंत्र आसा देखून मनीस जावन मनशा सैम घेवन आमी जल्माता तर हांगा जाणा जाया एकलोच बाप तुजोय बाप म्हजोय बाप कितले बाप पूण तुजो म्हजो आमचो बाप बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता एकलोच बाप तोच तो एकलोच सोमेस्ताचो बाप आज हें सत तुवें आनी हांवें मानून घेतलें आमी खऱ्या एका निजा देवाची भुरगीं आमचो देव देखून तुजें जर आमकां शिकयलां आमच्या बापा म्हणून न्ही म्हज्या बापा म्हज्या डाडा फोर वस्तेरे तर वेळार सगळें कुटां म्हणटा आसलें बापय आनी धू जावंय आनी त्या गाय नेण्टी भुरगीं आसलीं मागीर म्हाका मेळोंक आयली भुरगीं तुका कितें म्हणून आपयतात म्हणून विचारलें डाडा म्हणून आपयता हें डाडा बाडा आमच्या भुरग्यांक नाका म्हणली ती हें डाडा बाडा आमच्या भुरग्यांक नाका ती आमकां मोगान पप्पा मम्मी म्हूण आपयतात म्हणाली त्यो दोळ म्हज्या मोतीक गेलें हें डाडा बाडा हें डाडा बाडा समजना तुमकां डाडा डाडा म्हणटात न्ही संवसारांत डाडा आसा पप्पा आसा आनी काल हें बाबा आसा या पाय आसा आन आसा आनी कितें आसा तें आसूं दी पण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक एक कीर्तन 115 आमचो देव म्हूण सांगता खंय आसा आमचो देव सर्गार आसा ती वळ वास दुसरी वळगी कीर्तन 115 वळ 1 आनी 2 आमकां न्हय सर्वेस्परा आमकां न्हय बघा तुज्या नांवाक फावो कर महिमा पळया न्ही हें उतार मतीन दवरा संवसारल्या कोणायकी न्हय महिमा संवसारल्या केद्या व्हडल्या मनशाक महिमा दिनाकात मान दिना म्हणा महिमा दिनाकात तुज्या मोगा आनी विश्वासीपणा पासत तुमचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रांनी कित्याक म्हणचें आमचो देव सर्गार आसा आमच्या बाप्पा हेच तुकड्या पेन जालां जाल्यार बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा पजेक पळोवसो बापय तूं आमचो बापा सर्वांग मोगासो व्हडा मोगा परजे कोणायकी पळय मेळ्ळ्या तुमच्या दोळ्या म्हाका कोणी तो पळोवंक मेळून खंयच्या धर्माचो जातीचो व्हड या ल्हान कोणी मेळोवंक पळोवंक मेळ्ळ्यार तक्षण तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत हेजी सत ताजो बाप म्हजो बाप आमचो बाप एकलोच कोण तो रचणार तूं पोसणार तूं सांबाळणार तूं राखोनदार तूं बुजोनदार तूं काकूलदार तूं नितीदार तूं आदारी तूंच आज कितें जालां म्हळ्यार आमी त्या खऱ्या निजा देवाक वळखनासतना आज आमी कितें जाल्या कुडीचे सांदे विंगड जाल्ल्या बरी विंगड जाल्यार कितें जाता
कूड बेसान जाता तशें आमी ह्या सतांत स्थिर ना देखून आतां पाटये हाच्या दुसऱ्या वाचपाक कितें म्हणटा देवाचे उतार एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला एक आत्मो आमकां एक कूड करता आत्मो एक हांवें तुमकां केदां सांगलें म्हज्या व्हडली मायतावन हांवें शिकयल्लें सत त्या वेळा हांव ल्हानसो नेणटो बुडकुलो कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक भावा कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक भावाट आज हें तुजें तें खरें जालां गे म्हणलें तुका आसता विचार होय म्हाका आसा एक देव म्हाका आसा एक आत्मो म्हाका आसा एकच भावार्थ आनी त्या दाळा तुवें म्हणयत तूं खरेंच सत जाणा जालाय खऱ्यांनीच जाय वाचवें पवित्र आत्म्या तुका एकवटीत दवरलां आनी एकच आत्मो आमकां सोमेस्तांक पिवांचो दिला एकच आत्मो दिला देव म्हळ्यार आत्मो वय मो देव म्हळ्यार आत्मो आनी तुजें तें म्हजें तें आमचें घाला पळय ताजो आत्मो त्या आत्म्याचो एक हांवें सांगलां न्ही आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश है हे आत्मा हे आत्मा हे आत्मा हे आत्मा आनी तूं आसा सत देखून आमी ताज्या सारक्याचे आनी स्वरुपाचे म्हणटाना तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळा सांग वस्तर तरवळ गुंडायन हांव तुमकां तें दाखोवन दिता बापाचें सारकें पुताचें सारकें पवित्र आत्म्याचें सारकें तुजें तें म्हजें तें मनीस जाल्यार हर एकल्या तें आमी जोडून घेताना आमी जाता ताचीं भुरगीं ताच्या सारक्याची ताच्या स्वरुपाची आनी आमी एकवटता ताचे सवय एकच आत्मा आमकां एकवटायता कूड म्हळ्यार एकच सांदो न्हय कूड म्हळ्यार एकच सांदोगी पळय आतां आमच्यो कुडी विंगड विंगड आसात पूण कूड म्हळ्यार एकच सांदोगी कुडींत कितले सांदे आसात बघा जायते सांदे पांय जर म्हणत हांव हात न्हय देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता म्हणल्यार आसतना जाता गे न्ही थोड्या फावटी शुगर हाय जावन एम्प्युटेट करून कान उडयतात न्ही मागीर आर्टिफिशियल घालतात भशा गत्त केल्यार तशें जाता मागीर कुडीच्या विसव्यान इल्लें गत्त केल्यार मागीर कातून उडयची गत येता गे म्हणून थोड्यो देखून म्हाका पांय आसात म्हणून जाय जाल्ल्या कडेन हांव येता म्हाका दोळे आसा म्हणून जाय जाल्ल्या हांव पळयता म्हाका हात आसा म्हणून जाय जाल्ल्या हांव करता म्हाका जीब आसा म्हणून कितेंय उलयता त्या दाळा मागीर ही गत येता पूण सर कुडीच्या विसव्यांनी कलतंत रावल्यार कूड त्या विसव्याची जतन घेता तशेंच जेजू सवयान तूं आमी कालती रावल्यार जेजू तुजी आनी म्हजी आमची जतन घेता आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता म्हणल्यार आसतना न्हय जाता गे सगळी कूड दोळोस जाल्ली जाल्यार आयकोनची सकत खंय आसती कितलें बरें सांगलां न्ही गे देखून हर एक विसव्याक ताजो ताजो स्थान आसा मान आसा तशेंच तो मनीस जाल्यार हर एकल्या ताजो ताजो स्थान आसा ताजो ताजो मान आसा आनी तशेंच सगळी कूड कानच जाल्ली जाल्यार परमळ घेवची सकत खंय आसती पळय कशें संपवलें विचारता न्ही गे सगळी कुडूच कान जाल्ली जाल्यार न्ही गे बरो बरो परमळ येतो गे तुमकां रांदतना पावडर घालतना एक चिकन सेंट मारतना कानाक कुंकूंक दिया न्ही आनी एवटी कानाक मारा सेंट आनी सांगा परमळ घे म्हण सर जिबेन ते तोंडान दवरच्या बदला खाण आमी हातान दवर रूस पळय म्हणून न्ही रूस पळयता हातान घाले मागीर तुमी रूस पळोवची कोणें रूस पळयता जीब हात आनी दिता वय मू पूण करता कोण आनी एक खाता न्ही कशें पळय कशें एकामेका सहकार दिवन कुडीचे हर एक विसवे एकामेका सवें एकवटांत आसून वावर केल्ल्या वरवीं आज कुडींत सगळें सारकें जाता दावो दोळो इशीन पळोवन मागीर तिशीन वडीत जाल्यार उजवो दोळो इशीन पळोवन इशीन वडीत जाल्यार आमी खंय
लुकींग लंडन टॉकिंग टॉकियो म्हणल्या बरी न्ही थोडे लुकींग लंडन टॉकिंग टॉकियो म्हणून हा जायतें शिकोवंक आसा आनी पावल आमकां बरें शिकयता आनी कित्याक देखून एक कुडीन वेगवेगळ्या संद्यांक देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळें स्थान दिलां वेगवेगळ्या कित्याक विश्वांक वेगवेगळें स्थान दिलां ते सकण एकच सांदो जाल्ले जाल्यार कूड खंय आसती खंय आसता न्ही हाजो चपातीचो मुदो आसतो सगळो मुदो चपाती करता न्ही गुळे करतात न्हू तुमी तो गुळोत्त जाल्लो जाल्यार तुजी कूड त्या गुळ्यान खंय आसा दोळे खंय आसात कान खंय आसात जीब खंय आसा न्ही मिस्तर पळय कुडीचो मिस्तर तर तुवें आनी हांवें ध्यान केल्यार नियाळ केल्यार तुका आनी म्हाका आमकां कळटा अगाध ताची जन्वाय कोणाची देवाची अगाध ताची जन्वाय कोणूच तें आटापूंक शकचो ना पूण आतां सांदे साबार जाल्यारी कूड एकच दोळ्यान हाताक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना एकामेकाची गरज आसा कुडींत दोळ्यांक हाताची गरज आसा हातांक दोळ्यांची गरज आसा की ना वाटवरीचे जाल्यार कोणें वाट दाखयचे कितेंय तोंडा हाडिचे जाल्यार कोणें हाडिचे कितेंय दोळ्यान पडलां जाल्यार कोणें काडीचे एकामेकाची गरज आसा बरें देखून तूं उडोवला एक तुका एक दाखलो दितना दिले कशें एकामेकाच्या गरजान पावले आनी मागीर मार केले म्हणून पूण बरें आदारूं की जेन्ना एकामेका आमी सहकार दिता दोळे बरी वाट दाखयतात कान बरें आयकूंक तुका बरें आयकूंक तुका लायतात मागणी हात तुका बरें करण्यो आदारूंक शिकयतात पांय तुका बऱ्या जाग्यार खंय वचून नजो थंय वचनासतना खंय वचत थंय मात तुका व्हरतात त्या जाल्यार तुजें जिवीत कितलें शिस्तेचें जाता पळय आज आमी पांय आसात म्हणून आमी खंय जायते मेळटा न्ही मागीर वचून शिरकोण पडटा दोळे आसात म्हणून वट्राशी पळयता मागीर पुराय पिडा न्ही तोंड आसा म्हणून मेळिल्लें पुराय खाता बाका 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 गोत्ता पूण ताका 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 म्हणून बेगीन पळय देखून शिस्त कुडीच्या हर एका विश्वाची शिस्त तशेंच सोम्याच्या सेवेंत आसतनाय ही शिस्त गरजेची आनी तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना ह्या शिवाय कुडीचे सड अस्कत म्हूण दिसतात ते सांदे सड गरजेचे अस्कत सांदे सड गरजेचे मात्र न्ही आनी ते कशें आमी सांबाळटा वास आनी उणे मर्यादेचे म्हूण आमी लेखता तसले सांदे आमी नेसयता न्ही कित्याक मनीस न्हेसता कित्याक कशें आमी न्हेसयता तुमच्याच कुडी विशयान तुमी चिंतल्यार कळटा खंयचे सोबीत आसा ते विश्वे ते आमी पळोवचे बरें खंयचे तिके अस्कत आसात ते पळोवंक जायना ते आमी सोबयता त्या प्रमाणे अशें सोबाय नातलेले आमचे सांदे आमी न्हेसोवन सोबयता पूण सोबाय आसलेल्या सांद्यांक न्हेसनाची गरजच ना तशेंच कुडीचे सांदे क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी जाता न्ही उडोवल्यांक सांगलें न्ही की बऱ्या आनी गरजांत आसलेल्यांक पावचे कशें कुडीच्या सांद्यांक आमी कशें न्हेसयता सोबयता त्याच प्रमाणे क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या सांद्यांक तशेंच आदार नासलेल्यांक आदार आसलेल्यान आदार दिवचो कोण अस्कत आसात कोण तांणी कोण पळय बळवंत जाल्यार तांणी भावार्थांत घट जाल्यार तांणी आदार दिवचो हें जायत जे भाव भयणीन कशें आमच्या कुडींत आमी शिकयत तशें क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी कोण एफेस घरां पयल्या पत्रांत अवसर 5:30 आमी क्रिस्त म्हणल्यार कुडीचे सांदे म्हणटा देवाचे उतर एफिशियन्स चॅप्टर 5:30 आमी ताच्या कुडीचे सांदे आमी ताचे सांदे ह्या जुवान संवंजेला अवसर 15 आनी ओळ 5 हांव दाखवाल तुमी फांटे आमी त्या दाखवाल म्हणल्या वालीचे फांटे ऐका वय हांव दाखवाल तुमी फांटे देखून आमी एकवटाचे क्रिस्त आसा आनी क्रिस्तास कोण एकवटल्यान तांच्या अस्कतकायेन तांच्या अस्कतकायेन कशें आमी आमच्या कुडीचे अस्कत सांदे आमी सोबयता तशें कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसले अस्कत आसात तांकांय आमी आमच्या भावार्था वरवीं आमच्या बऱ्यापणा वरवीं आमच्या शेगुणा वरवीं आमच्या विश्वासपणा वरवीं आमच्या जाणव्या वरवीं जावं आमकां दिल्या देण्या वरवीं आमी तांकांय सोबयचे देखून कोणायकी आमी देगेक दवरूंक जायना तांकांय मुखार हाडीत जाय देखून तो आमी दीस रात वावरता कित्याक हे राणी जेजूसाची येसय हे राणी ते आपणायचे निंगी तुमकां दिल्या देण्या मुखांतर फाल्यां तुमी उडल भावान एजिलान सांगलें खंय आसलो कितें जावन आसलो भावा रिक्सानांनी सांगलें कितें जावन आसलो
पूण 4 वर्सांनी आसकीन तावन खंय बोरवोशान भरलेलें जिवीत, बोरवोशान भरलेलें जिवीत, आशिर्वादांनी भरलेलें जिवीत, बेसांवांनी भरलेलें जिवीत. पूण 4 वर्सां पयलें जावं पुरो अस्कत. पूण उरल्या सांद्यांक सांगाता घेवन जियेतना आज जाल्यात बळवंत अशें. देखून बळवंत आसल्यान अस्कत आसल्यांक बळवंत करचे खातीर. भावार्थांत कोण घट आसात आनी भावार्थांत कोण अस्कत आसा तांकां बळवंत करचे खातीर. हें जायचें काम. एकामेकाचो भावार्थ दुस्पटाय नाकात, दंडल नाकात. बदलाक तुज्या भावार्था वरी हेर असो भाव. कालीच एका भयणीन गोंयांत म्हाका एक सांगलें, फादर अशें अशें एक शिकोण आसा, ती हांवें हेरांक धाडयेत घे म्हणाल. हांवें सांगलें तुजो भावार्थ ही शिकोण आयकोन घट जाला जेजू थंय आनी आयकतल्यांक चोय भावार्थ घट जाताल्या मात्र ती दुसऱ्यांक धाड, ना जाल्यार भावार्थ दंडळ येता जाल्यार धाडी नाका म्हळें. जेजू थंय तुजो आसलो भावार्थ दीस वेता वेता कितें जायचें? घट जायचें, थीर जायचें, दृढ जायचें. अशें कुडीन थंड उपसना जावच्याक पूण सांद्यांनी एकामेकाच्या हिता पासत वावरच्याक देवान उण आसलेल्या सांद्यांक चड मान मेळा सकन कूड रचल्या. देखूनच आमी एकूच अशें ह्या स्थानार मानार येवंक पावोंक ना जेजूक वळखोनच्यात. वयगिनी वेळ घेतला. 27 वर्सां उपरांत हांव वसो हांगा उबो आसा. जावं बरो थोडे भाव 15 वर्सां उपरांत, थोडे 7 वर्सां उपरांत, थोडे 4 वर्सां उपरांत, 5 वर्सां वय मग. पूण हेरांनी येवंक आसा. देखून ओडोले एका कोणी बाबान मागलें न्ही बरें करून मागलें. हे मिसांव आतां सोलून आनी मुखारी देणे हांव म्हणतो मात्र न्ही तुमी सून काडलेल्या मुखांत ते मुखार सून व्हरून दी, वचोन दी म्हणून. देखून आनी उरल्यांक घट जावंक आसा भाव भयणीन. आनी कोणें घट करूंक आसा? घट जाल्ल्यांनी तांकां प्रोत्साहन उत्तेजन दिवन घट करूंक आसा. एक संद्याक दुखता जाल्यार सक्कट संद्यांकी दुखता. म्हणून सांगून हांवें पळयल्लें कोणें दोळ्यांनी, मार पडलें कोणाक, दूख बकलें कोणें, सगळ्या कुडीन वयमू दोळे रडटात, वयमू हात सोसूंक जायना, आडयता पांयाक हांगा ओळ येता, सगळ्यांकी दूख भोगता. तशें एक संद्याक मान लाभत जाल्यार सक्कडी संद्याकी तांचो संतोष जाता. न्ही मान लाभतना न्ही जावं पुरो काम जावं पुरो जन्मायाचें. जन्माया वरवीं तो स्थान मान मेळ्ळा. पूण मेळटना मान सगळ्यांक मेळटा की ना? सगळ्या कुडीक दोळे तो मान मेळटना संतोष बरी जातात की ना? खान आमचे फुलतात की ना? कूड आमचे हळू जाता की ना? पळय संतोष मेळटा तशें एकल्याक मान मेळटना सगळ्या कुडीकच तो मान आनी संतोष लाभता. तशेंच तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हरी एकलो तिचो सांदो. पळय न्ही तरी कशें आमी वावरी जाय म्हणलें एक सवाल. देखून कांयच कसलोच एक स्वार्थ नासतना आमी कशें वावरी जाय ह्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे जावन ताज्या राजा खातीर. इल्लोसो तरी आमचे थंय द्वेश या, राग या, क्रोध या, स्वार्थ हांव म्हजें म्हाका मेळ्ळें किच्ची या मसूर आसूंक नज. बदलाक म्हाका दिल्या देण्या मुखांतर सोम्या म्हाका 5 दिल्यां ताल्याता, 5 ताल्यां दिल्ली हांव कितें करता आनी 5 गळचिता. आनी कोणाक दिल्यां ते 3 ताल्यां तो कितें करता 3 गळच. आनी कोणाक 1 तरी दिलां कितें केलां तुमकां विचारा. ताका 5 दिल्यान म्हणून तूं मसूर केल्या जाता की ताका 3 दिल्यान म्हणून मसूर केल्या जाता. म्हाका 1 तरी दिलां वय मू. ते 1 आसल्यार कितें करचें 2, 2 आसलें कितें जातात 4, 4 आसलें कितें जातात मागीर एक दीस त्या स्थानार त्या मानाक तूं आनी आमी फावो जाता. देखून आतां हांगा दाखलो दिला. देखून एकच सक्कड एक सारकें जायनात. पयलें कोण धर्मदूत ऐका. पवित्र सभेन देवान नेमल्यात ते हे. ही पवित्र सभा बांदून हाडची म्हळ्यार अशीच. कशें तुज्या कुडीची तूं कुडीचो तूं पोस्ट करताय त्या पवित्र सभेचो पोस्ट करचो म्हळ्यार अशेंच कितें तें पयलें धर्मदूत आसात. धर्मदूत म्हळ्यार कितें जेजून विंसून काडलेले शीस ताचे सांगत आसोन सुवार्ता परगट करूंक धर्मदूत. दुसरे प्रवादी तांचे पैकी थोड्यांक थोडे फावटी प्रवाद करचे पडटा न्ही 17 दिवचे पडटा 30 दिवचे पडटा वय की न्ही वॉर्निंग दिवचे पडटा सगळ्यांचो आसा. थोड्यांक प्रवादी. तिसरे शिकोनदार बरें करून तुका समजोवच्या रितीन शिकोनदार. हांचे फाटल्यान आचार्यां करतले, पिडा गूण करतले, पेल्याची सेवा करतले, आडाळतेदार
आनी विविध भासांनी उलयतले. सकट जायचे देखून तांकां ह्या देवीक मिसावान तुमी पळयता देवाचे उतार दितले आसात, गायन करतले आसात, संगीत खेळटले आसात, वाचतले आसात, थंय सेवा दितले आसात. मागीर भायर आमचे भाव आयलेल्या गेलेल्यांक शिस्त सांबाळून आसात. मात्र न्ही हर एक गरजान कोणी कितें आयलो जाल्यार गरजेंत धांवचे आसात, उखलचे आसात. सर तरेची सेवा भाव भयणीनो, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय, सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान. अरे पोर ब्रेस्तर हांगा तेका भयणी केदाळ्याक हांगा वावर करूं येताली. पोर आनी दोगी भयणी आयल्यो, 5 जाणां आसलीं. 5 जाणां मेळून हांगा भायर भितर सगळें पब्लीक टॉयलेट्स आनी पुराय आदले वस्ती रेत्रे वेळार मुस्त गलीज करून गेल्ले. सगळीं टॉयलेट आनी पुराय थोडे बोशा कितें म्हणटात मतींत इल्ले अस्कत आसले आनी कितें आसलें पुराय मुस्त मेळ्ळे करून गेल्ले, दाट मांडिल्ले. जाल्यार ह्या भयण्यांनी मेळून बरें करून वावर केलो. सकाळीं 9 वरांतावन पळय हांगा ती वावर करतना वर्त्या मोगान आमच्या बाबा स्टॅनीन बरें करून तांकां वेळार रांदून, ताका कितलें अर्जंट काम आसल्यार तांचे खातीर सगळें वेळार बरें करून मांडून दवरून तो ताच्या कामार धांवला भायर. ताची हांची सेवा, ती हांगा सोम्याची सेवा, तोय करता सोम्याची सेवा. पळय म्हणजे एक धाकलो मात्र दिवचो. आतां ती हांगा वावर करनासतना तांच्या दुसऱ्या गरजांना एकलो भाव पावता. ताच्या गरजांत जावं पुरो आनी कोणी पावता. देखून सेवा एकाच सोम्याची. आनी अशें केल्यार मात्र आमचो एकवट वाडटा आनी सडटा. आनी हो एकवट तुजो मुजो आमचो वाडायचो जाल्यार सडायचो जाल्यार आमी कितें करीत आयच्या पयल्या वाचपांत एज्रा बरी देवाचें उतार आमी खाली वाचल्यार पावना. तिके मुटव्यान ताजो नियाळ करया. एज्राच्या नेहमियाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळू 2 तावन ऐका. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक याजरान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायान दादले, स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली सकड आसली. आयकलेंगी समुदाय कम्युनिटी म्हणटा आमी. आतां हांगाय नांव दिलां आमी डिवायन कम्युनिटी सेंटर. वय मू वो समुदाय, वो धर्म न्ही, संस्था न्ही, एक पंगड न्ही, एक समुदाय म्हळ्यार सांगाता मेळचो जागो. आनी थंयसर धर्मशास्त्राचें पुस्तक तो उक्तें करता. आनी थंय कोण आसात? दादले आसात, स्त्रियो आसात आनी मुखली वळ कितें म्हणटा? समजून घेवंक शकतली. हें गरजेचें. हांगासरी आमी शिकोवन दितना समजून घेवंक शकतली आयल्यार मात्र तांकां फायदो. नोडल बाबा विक्रमान सांगल्या बरी बरें आसा, एसी आसा, बरें हॉल आसा, परिसरी बरो आसा, शांत आसा, बरो जागो. काल्या मिसाच्या बलिदाना वेळार एकली पयले पटी आयली बरी करून शावासनार आसली. हांव उठोवंक वचोना. समजोवंक सकतात आसली. उदका द्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एज्रान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक, स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सकटांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सकाळीं तावन दनपारा पर्यंत तरी आमी बागी सकाळीं तावन अब्बा एज्राच्या काळार काली सकाळीं तावन बहुशा दनपारा बूक लागतना मागीर कोणाक आयकूंक नाका. पूण आमकां तशें न्ही. बूक लागल्यार मागीर दनपारा उपरांत आयकून वचोंक नाका. एक वर आराधन अब आमी न्ही जाय की बागी सकाळीं 8 तावन संजे. तरी आमी एज्राच्या काळार ना. आमी पळया जेजू क्रिस्ताच्या काळार आसा. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. चीत दिवन आयकलें. त्या काळार धर्मशास्त्राचें पुस्तक आयकूंक चीत दितालो लोक. देखून केदार सांगलें न्ही धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया. धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक. काल या बाबा सुनीलान म्हाका वॉयस मेसेज केला. फादर आज येवंक जावना म्हाका रेत्रे फाल्यां रेत्रे आसा जाल्यार कशें म्हण येवंक जाय म्हाका आसा गी म्हणून. हांवें सांगलें आसा म्हणून कितें केलें आज पावला तो. चीत दिवन आयकोनचें म्हळ्यार ती उर्बा आसा देखून हांव बसता आयकता नाका. देखून हांवें सांगलें ह्या जाग्यार मात्र कोणाक वत्ताय ना. आयिल्ल्याक सत्राय आसा तितलीच.
ह्या जाग्यार खंय एडवर्टायजमेंट आमी दिलां येया रे काल दनपारां मात्र येया रे येया धांवन येया सगळीं येया मेळोंक येया हांसून येया नाचून येया ते रोडार येतल्यांक आपयतांगे आमी हांगा आसल्यांक आनी किसड आनी चड उर्बेवंत जावंक सुटसुटीत जावंक आनी किसड आनी चड चीत दिवन आयकूंक येया रे म्हणटा वय मू तशें जालें चीत दिवन आयकतले शास्त्री एस्रा ह्या पसत केल्ल्या रुखाडाच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो आनी पळय आनी उलयतना खंय त्या काळार तो आयला आतां कित्याक उबार जाग्यार आमी आसा तुमी कित्याक सकला बसून आसात हांगातन उलयलें तुमकां आयकासे मात्र न्ही आयकता आयकता तुमी तुमच्या दोळ्यांनी पळयसे पळयतना आयकल्लें सगळें तुमच्या कानांत तुमच्या काळजांत रिगासे न्ही देखून हांवें सांगलें खंयसर आमी हॉलां बांदल्यां खंयसर रितर आमी मंदीर उबारल्यां 4-5 कडेन खंयसरी शिकोवन दिवच्या हॉलांत कांबेनांत कुंदेनांत हांवें सांगलां तुमकां तुजे मोदे आनी देवाच्या उतरां मोदे कुस्से कुंदो या खांबो आड येवंक नजो चीत दिवन आयकून म्हळ्यार तशें सबार कडेन आमचे इगोर्जनी कश्यो आसात न्ही कश्यो बांदल्यात व्हडलो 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 कुंदे त्या कुंद्या फाटल्यान बसून सुरू जावन आखेरपर्यंत न्हीद काडल्या रे कोणाकी वय की न्ही पळयात तुमी पूण हांगासर जाता की तशें ल्हान ल्हान संगती पूण तूं आटापून आसात व्हडलीं व्हडलीं सतां देखून जेजूच्या काळार तो खंय वचनातलो खंय सिनागोगांत गेल्यार सिनागोगांत ती मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें उबा रायार आमी म्हणटा न्ही वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत वचो 5 वळी 1 उबार दोंगरार तो बसतलो आनी ताच्या भोंवतणी लोक बसून आसतलो आयका मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 1 लोकांचो सोमो पळोवन जेसू दोंगराक चडलो थंय तो बसून आसता ताजे शीस ताजे सरशी आयले लोकांचो जोमो ताचे सरशी आयलो लोकांचो जमून तो ताच्या भोंवतणी बसतलो कांय अडचण नासतना आनी बसतलो खंय सर जेजू उबा रायार आनी हांगा एजरा कितें करता रुकोडाच्या त्या वयर पयलीं आसतलें पुलपीट म्हणटाले आमी पयलींच्या इगर्जेन ते आल्तारीर न्ही सायडीक एक पुलपीट आसताली म्हळ्यार थंय मेटां आसून वयर वचून देखून थंय बसयलें आनी परत तिशीन पळोवंक आसलें अशें पळोवन आयकूंक आसलें पूण मागीर थोडे कडेन कितें आसा हांगा मोदें रावोनी शिकोवन दिनात कोणी तें हांवें सुरू केल्लें आनी आतां हांवें कंटिन्यू करना आसा कित्याक मोदें खाली हाका मात्र रावंक म्हणलें तें चिंताप आसलें कोणी हांगा शिकोवन दितलें की हांगा मोदें रावन तूं शिकोवन दिवंक हांव कितें करतात एरेंजमेंट केलां कित्याक आयकतल्यांक तुमकां मागीर गुमटी कुसकोवची नाका येताना सिड्डा आयल्यात हांगा 1 वर 2 वरां आयकल्ल्या उपरांत मागीर घरा येताना समजून घेया बेश्टेंच हांव उलयना देखूनच आमी चीत दिवन आयकूंक ह्या प्रमाणे ही वेवस्था मात्र न्ही ह्या एका हॉलान तुमकां कांय एकको म्हणलें ना प्रतिध्वनी म्हणली ना झिरो बॅलन्स करून तशी सिस्टम केल्या तुमी खंयच्या कुंद्यार बसल्यार खंयच्या मुल्यान बसल्यार एकाच मापान तुमकां आयकूंक म्हळ्यार तुमी चीत दिवन आयकाजे कसलोच देखून हांगा कदेलां म्हणटल्यांक की खंय आवाज केल्या हांगा हांव तिक्के दोळे हांव वड करता कित्याक त्या कदेलांच्या आवाजान आयकतल्यांक जावंक नजो बेश्टेंच ल्हान ल्हान शिस्तेच्यो रिती न्ही भिये नाकात देखून पयलीं तुमी येवच्या पयलें संग मांडून आमी दवरता मुखार तावन बसा मागीर आयिल्ल्यांक मुखार येवन तुमकां बसलेल्यांक तुमच्या दोळ्यांक आड येवन तुमचें चीत दिवन आयकोवचें तें उतारतानी डिस्टर्ब करिना अशें आतां जायत्या सभा बीन जायत्यो कितें म्हणटात जानवाय जेजून मतीन घाल्या आनी ताच्या उजव्याक मात्तितिया शेमा अनाया उरिया हिल्किया आनी मासेया उबे रावल्ले ताच्या दाव्याक पेदाया मिशायल मल्किया हाशूम हशपदान जेकारिया आनी मेशुल्लाम उबे रावल्ले देखून भाव भयणी खाली एजरा दिताना दुसरे आसात कशें हांगासर तुमी पळयतात न्ही देवाचें उतर दितले आमी जावं परत सोग वचतले नानगे हांगा मदें मदें गायन करतले नानगे एजराच्या काळार तशेंच आसलें आनी उपरांत 5वी वळ सगळ्या लोकांक पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें पळय जय देखून हांवें केदाळ म्हणचें केदाळ तुमच्या हातांत एक पवित्र पुस्तक कित्याक आसा जय हातांनी आपडून दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून तुज्या कितें म्हणटात पंचेंद्रियांत देवाच्या उतरांसून एकवटच पंचेंद्रिया म्हळ्यार आमचे कितें इंद्रिया आसात दोळ्यांनी पळोवन कानांनी आयकून हातांनी आपडून
मात्र न्ही हाजो स्वाद आमी सेवन आनी हातूंत कितें आसा ती रूस आमी पळोवन म्हळ्यार संपूर्ण तरान पवित्र पुस्तक हातान घेवचें म्हळ्यार अर्थ तो हांगा एजरा कितें करता सगळ्यांनी पळय सारकें एजरान पुस्तक उक्तें केलें कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो पळय लोक उबो रावल्यार तुमी उबे रावल्यार आमी आनी उंच उबे आसा कित्याक कोणी कोणाक आड येवंक नजो त्या कसली अडकळ आसूंक नजो भाव भयणीन आतां आमकां ह्या तूं इल्ली अडकळी आसात न्ही तुमी घाल्ल्या त्या मास्का वरवीं या तुमचे घालून इल्ले अडकळ आसा त्यो अडकळ्यो बेगीन पयस वतात खंय 2-3 कडेन आयर्लंडांत तिथं पुरे पब्लीक बोर्ड घाल्यात हें पुराय आसता ना गरज ना म्हणून ह्या पॅन्डेमिकान जायते जीव काडल्यात ताच्या बदलाक एंडेमीक करया आनी आमी स्वतंत्र जावन स्वाभावीक रितीन जियेवया आनी आमची भलायकी आमी सांबाळया म्हणून देखून आसले पुरो अडकळ्यो पयस करा कितें आमच्या हातांत आसूंक नजो तें हातांत दवरिनाका कितलें आसा जें तें दवरा खंयच्याय रितीन तुका खंयचेय अडकळ येता जाल्यार थोड्यां तांची बॅगां अडकळ येता जावं पुरो हांगा एकले येताली पयलीं आतां ती भोशान तरल्या तुजें बॅग खांद्यारच मागण्या वेळार खांद्या हांवें सांगलें सकला दवर बाय हे दीस तुका टॉयलेट वचूंक आसा तूं बॅगान येवन गेलें आसो न्ही बॅग कोणी काडिना म्हणलें कशें धैर्य बाबा देखून जेजूस शेतान कितें अडकळ्यो आसा जाल्यार त्यो घरांत दवरने आनी गे देखून तो तुका देवाचें उतर आयकूंक जाय तुमची नेणटी भुरगीं तुमकां दोसतात जाल्यार तांकां घरांत दवरा बायल्या गांवांत आसात हांगा आजे सांगात सोडतात म्हयन्याभर वर्साभर त्या जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कोणी उखोवन व्हरिना हांगा रित्री करता न्हू मात्र निबानाकात बदलाक अशें जायचें हांव आयलां आयकूंक बाबा भयणी नो ल्हान व्हड नो मेळूंक येयात हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक देखून हांव आयकूंक येता तुमी गो बायलां सोंगात आयल्यार ही बायल म्हज्या सांगात बसल्या म्हाका कुट्टिता घडये घडये ती खंय तरी बसून हांव विंगड वचून बसून बरें आयकता म्हणून विंगड बसा आसतात तुमी आतां कळ्ळें तुमकां हे जाता भाव भयणीनो तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या बायलेक तुमच्या घोवाक तुज्या भावाक तुज्या भयणीक तूं सांगात खाणे बसताय ते जाल्यार तें कुट्टीचें पडटा कितें कितें सांगाचें पडटा तूं विंगड बसला तुज्या इतल्याक कुट्टूची गरज खंयची सांगची उलोवची गरज पडना तुमच्या बऱ्याक सांगचें हांवें नाल्यार तुमी जावन आयकना ते हेरांक आयकूंक सोडिनात देखूनच ह्या रितीन एजराच्या कालार्थ जाला आनी उपरांत ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो एजरान सर्वेस्पराची वर्त्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांन आपले हात वयर उबारून जाप दिली पळय न्ही देवाची उतर वाचच्या पयलें बरी स्तुती केली हांगाय तशें जाता न्ही एक वर कितें जाता ताच्या उपरांत येवन देवाचे उतार वय मू सवाय एक वर परतन कितें जाता मिसाचें बलिदान पळया न्ही म्हणून हाडिल्ली रीत पळया कित्याक म्हळ्यार अशें आसतना आमकां वेळ गेल्लो सय 3 शिकवण्यो त्या शिकवणेच्या पयलीं एक वर स्तुती गायन मिसाचें बलिदान मागीर एक वर आराधन मोदें साक्ष्यो मोदें मागीर आमकां उबें रावन सगळ्यांक सांगता म्हणून न्ही हरसूंक ना वाडूंक ना कोणाकी तुमकां बघता गी 8 वरां कशें बसचें म्हणून कसो वेळ धांवता वयगी न्ही एजराच्या काळार्थ जाला तशें आनी उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीर साश्टांग सर पडोवन ताका नमस्कार केलो पळयांनी हें सगळें आयकल्ल्या उपरांत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर सर्वेस्पराचेर सगळ्यांनी नमस्कार केलो आनी 8वी वळ उपरांत एजरान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो हांगा वाचूंक येतात तुमी वाचूंक येतात थोडे हांवें नाका म्हळ्यार थोडे फावटी हांवें सांगचे तुजो ताळो तितलो घट ना काल म्हणटा धडंग ना या स्पश्ट ना कितें म्हणटा ब्ला जाता ह्या सारकें वाचूंक तुका देखून हांगाय वाचूंक येताल्यांनी सारकें वाचतल्यानी मात्र हेजे कित्याक म्हळ्यार बरें करून वाचलें म्हणून सांगूंक न्ही वाचलें आयकतल्यांक अर्थ जावचे खातीर जावं पुरो मागीर आमच्या शिकवणे वेळार ताचो आमी स्पश्ट सोंप्या रितीन तुमकां विवर दिता पूण वाचता वाचतना आयकतल्यांनी तुमी जाणात की आमचो भाव फ्रेडीक आसा ताचो पोत ग्लॅडवीन हांगा वाचतना हांगा परतून परतून म्हाका आयकाम जाता तांणी वाचची रीत पळयतना
एक दिसांनी एक दिवचें ते पंक्च्युएशन म्हणटा आमी खंय कॉमा आसा खंय फूल स्टॉप आसा खंय सर क्वेश्चन मार्क आसा ते त्या प्रमाणे वाचल्यार म्हाका ताका अर्थ भाव भयणी म्हाका वाचूंक येता म्हणून वट्राशें वाचून गेल्यार काले म्हणटात इसिजींत बळे लायन स्ट्रेट गेल्ल्या बरी ताचो हाजो अर्थ कितें स्ट्रेट लायन म्हळ्यार कितें अर्थ कितें आं समजना तुमकां तशें वाचतना अशें सीदा वाचल्यार इसिजी अशी असल्यार मात्र तूंय जीव आसाय तशें देवाचें वता तशें वाचल्यार मात्र आमी आत्मीक जिवीत जोडटा देखून बेजार करनाकात एक सत्र आहे तुमकां आनी उपरांत निमाणें 10वी वळ उपरांत ताणें फुडें उलोवन म्हळें वसा व्हड जेवण करा आनी मधुर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्या की थोडो वांटो दिया वळ्या न्ही अशें सांगता देवाचें उतर आयकल्या उपरांत स्तुती केल्ल्या उपरांत आराधन केल्ल्या उपरांत तो तांकां तशें धाडटा की आतां आमी सकट सांगता मेळ्ळ्या देवाची स्तुती केली सेवा केली मात्र आराधन केलें देखून आतां वसा जेवण जेवा पिवान घेया दोशी जाया संतोश बरी जाया देखून सरस्वतीच्या मंदिरांत येता तशें जें म्हणटा किर्तन 100 वळ 4 कितें म्हणटा Psalm 100 verse 4 अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां गावन स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया ताच्या आंगणांत येया ताका अर्गां दिया ताका अर्गां दिया ताच्या नांवाची स्तुती ताच्या करा नांवाची स्तुती करा देखून केदार भितर येतानाय तशेंच आमी भायर वताना तशें संतोश बरीच जावन उल्हास बरीच जावन वसाची देखून कशें एसरान तशें वाचलें तें कितें येदोळ पर्यंत सांगलां तें आज जारी जालां सत जालां आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी वाचता लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 4 वळू 14 ते 21 पर्यंत लूक चॅप्टर 4 वर्स 14 to 21 कशें हें देवाचें उतर जेजू तें आज खरें जालां जारी जालां ऐका जेजू गलिलियान आपलें मणयारपण सुरू करता उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन गलिलियाक फाटीं आयलो कोणें हाडलो आतां गलिलियाक फाटीं जेजूक गलिलियाक फाटीं कोणें हाडलो पवित्र आत्म्यान हाडलो जेजूक सिनागोगान कोणें हाडलो जेजूक लोकां मुखार देवाचें उतर दिवंक कोणें हाडलो जर तर तुका पवित्र आत्मा हाडिना तर तुवें लोकां मुखार उबें रावंक जायना लोकां मुखार उबें रावल्यार तांकां कांय समजूंचें ना हें गरजेचें हें पवित्र आत्म्याचें काम मागीर जेजूच म्हणटा मुखार ऐका ताचे विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो सिनागोगांनी तो येता पवित्र आत्म्यान भरिल्लो जेजू खंयसर लोकांक अवकाश मेळटा थंयसर देवाचें उतर दिवंक सिनागोगांनी तो शिकयत गेलो आनी सोमेस्त ताका नांव वाडोवंक लागली अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपले समये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो साबताचो दीस म्हणटा सकट खंय जमा जातात आतां तुमी शुक्रार शेनवार म्हणटा खंय जमा जातात शुक्रार शेनवारा खंय जमा जातात सगळो दीस हांगासर कित्याक जमा जातात पळय आनी जेजू त्याच वेळार जाणा साबताच्या दिसा लोक सिनागोगांत एकठांय जातना तो सिनागोगाक येतालो थंय ताका अवकाश मेळटालो पवित्र आत्मो ताका प्रेरण दितलो आनी आयिल्ल्या लोकांक तो शिकयतलो खंयसर बसार बसून आसतना कोणाक शिकोवंक वचनाका हांव रेती गेल्लो तुमी आयका म्हणून कंडक्टराक विसील पळोवंक सांगनाकात खंयसरी कांय दिल्यार कांय त्या त्या जाग्यार त्या त्या वेळार खंयसर लोक आशेतात आनी येता खंय देवाचें उतर आयकूंक लोक अत्रेकता थंयसर आनी कोणे दीस 18वी वळ कितें म्हणटा देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा तो सिनागोगान गेल्ल्या वेळार ताका 17वी वळ पयलींची वळ थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इसाया प्रवादेच्या पुस्तकाचो कवळो हाण दिलो ताकाय दिलो इसाया प्रवादेचो कवळो आनी इसाया प्रवाद्यान पयलेंच म्हणा चॅप्टर 61 वर्स 1 to 4 इसायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 1 आनी कितें प्रवाद केल्लो तो कवळो जेजूच्या हातांत येता आनी कितें म्हणटा तो आयका Isaiah 61 verse 1 to 4 सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा सर्वेस्पराचो जेदना आत्मो तुजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला त्या दाळा तूं अभिषिक्त सर्वेस्पराचो आत्मो तुजेर ना जाल्यार तूं अभिषिक्त न्ही ताणें म्हाका अभिषेक केला
दुबळ्यांक बरी खबर दिवं येदाळा बरी खबर तूं दिताय बरी खबर कितें जावन आसा शुभ वार्ता शुभ वार्ता कितें जावन आसा सुवार्ता सुवार्ता कितें जावन आसा जेजू विशांत वार्ता जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा तूं शुभ वार्ता दिताय आनी जेन्ना बरी खबर दिताय जेन्ना तुजे थंय अशुद्ध आत्मा आसा तूं बुरी खबर दिताय हे गुडास दवरा पवित्र आत्म्यान भरलाय तर तूं बरी खबर सगळ्यांक बरें करूंक बरी खबर जर तर इल्लो अशुद्ध आत्मा तुजे थंय आसा मेळ्ळ्यांक तूं दिताय बुरी खबर तो तसो वो असो हें तशें तें तशीं ही तशीं ती तशीं परत तवशींत पवित्र आत्मा आसा जाल्यार सगळीं मोगींत मोगूत मोग आसतात तुमी आज कितलें आमी शिकोवंक आसा पळय पवित्र आत्मा म्हजेर आसा देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिषेक केला देखून तुका विंगड केला कालच्या दिसा सांगलें न्ही विंसला तर अभिषेक केला तर विंगड दवरला तर ताज्या राजा खातीर बरी खबर दिवचे खातीर आनी बंदीन असलेल्यांक सुटका बंदी म्हळ्यार तूं वचून जैलांत आसल्यार सुटोवंक तुमी वचनाकात बंदड सैतानाचे बंद पातकाचे बंदड सभावतारचे बंदपस भे भिरांत कावजिनी आकांत सोरताचो खाळोक अन्याय अनित मात तुका धनसिला तुका धरणीक शेवटिला तुका भियाशें केलां आज तूं सुटसुडीत नाय तुका समाजान गी ह्या कानुनांनी गी रिती रेग्रांनी गी ह्या वडिलांनी गी कोणे म्हणटा तो पदवेदारांनी गी तुका दामून दवरला तूं गुलाम धनसितेल्यांक सुटका म्हळ्यार अशी कुरड्यांक दिश्ट माने कुरड्यांक दिश्ट सभार जाणांक आज कुरडे ही स्वताची जानवाय नासतना आत्मीक कुरडे हांवें सांगलां न्ही माथ्या वचवांजेला वचो 5:20 मॅथ्यू चॅप्टर 5:20 तुजी मुजी आमची धर्मदिश्ट फारिजेवांच्या साधुसेवांच्या शास्त्रांच्या धर्मदिश्ट प्रास बरी जल्ल्या करीत म्हणटा देवाचे उतर ऐका देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्रीय आनी फारिसेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत आमी कितले कुरडे जावन आसले तुमकांच विचार वय मू ही स्वता हे मिस्तर हे अशें देवाचे उतर आमकां आयको मेळच्या पयलीं आमी कुरडे जावन आसले हांव ना सगळे आमी ताणें हाणी तांणी सांगलें सगळे आमी सत मानताले हांव ना पूण आज सत जाणां जाल्ल्या उपरांत कितलें कुरडेपण तुजें म्हजें आमचें पयस गेलां आनी आमी आत्मीक दिश्ट जोडून आसा आत्मीक दोळ्यांनी आमी पळोवन आसा भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी जियोवन आसा आनी कितें कुड्यांक आनी दिश्ट दणसतेल्या सावकासाय बसोवन कोण पळय कश्ट जातात देखून तांकां समान जेजू ते आमी सक्कड एकच आमी सक्कड मोगाचे कोणाक रचणाराक तो इल्लो चड मोगासो वयलो उण्या मोगासो न्ही आमी सक्कड देवाची भुरगीं म्हणटना आमी सर ताका मोगाची आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारंग म्हण देखून हांगा येतना हांवें तुमकां सांगल्या दया ना संवसारांत दया ना काकळूत ना पूण काकळूत मेळटा कोणाच्या पांयां तळा हांगा आसा राखून देखून आमी खंयचेंय कसलेंय जिवीत जियेल्ल्या की जेजू ते मेळटा दया जेजू ते मेळटा काकळूत जेजू ते मेळटा बोक्साने जेजू ते मेळटा सुटका जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका जेजू थंय तें सगळें राखोन आसा तुका बोक्साने दया माया काकळूत आनी माने वाचून जातस पुस्तक कवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटीं दिलें आनी तो बसलो आनी कितें म्हणालो थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर कोंसोन आसता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें आयच्या दिसा खरें जालां कोण आतां तरी दुबळ्यांक बरी खबर कोण जावन आसा जेजू दनसतेल्यांक सवकासाय कोण जावन आसा आनी पातक्यांक बक्सांनी कोण जावन आसा आनी कुरड्यांक दिश्ट कोण जावन आसा कुरड्यांक दिता दिश्ट तो थोंड्यांक दिता बळ तो
खुड्यांक देता दिश्ट तो थोंट्यांक देता बळ तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीच येय धांवून येया रे बेगीच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीच येय गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका देखून सगळे प्रवाद आनी जें कितें पवित्र पुस्तकांत बरयलां तें सगळें आज खरें जालां नीज जालां सत जालां जिवीत जालां जेजू तेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक राखून आसा जेजूच्या आयल्या हर एकल्याक तें फावो जाता महात्म्या आपणायल्यांक आनी चड आनी चड मापान तें फावो जाताना हेरांक दिवचे खातीर त्या जेजूच्या कुडीचे मिस्तीक कुडीचे सांदे जावन तुवें आनी हांवें आमी जिवंक आसा देखून आमचे थावन हेरांक कितें जिवीत मेळोवन दी त्या खातीर आमकां दिल्या देन आमकां हस्त्या तोंडान सेवा करतना आनी जायत्या जाणांक जिवीत दिवंक आमी कशी व्हरया तीच कृपा देव तुका म्हाका आमकां दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन जीवन मुझे सुमिया होते तेरे मका संसारिया पोयना जावे करे बलिदान जीवन मुझे सुमिया होते म्हज्या भावान आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाखाली महिमे आमच्या नेकेपद सगळ्याच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घे सर्गीच्या मोगळ्या बापा तुज्या उतरा वरवीं आनी तुज्या पुता जेजू ते आमी होगडायलेलो तो संबंध परत जोडून त्यास एकवटांत आसूंक आनी तुजो मोग करूंक आनी एकवटांत नातलेल्या हेरांकी एकवटांत हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासोंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवन पोंतान उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी खुशी पाडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्प तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा तुज्या वैभवा ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय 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 ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय ओ संगीत तुका जय
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियात म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मुखसाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारो वतले हें तुमी म्हज्या उगडासाक करात. बावडता गट परगट हुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता व जिवीत सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतेल्या आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्रक्रिये प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पयस सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुता जेजू क्रिस्ता समे सोडून नवळ खाल्या बावट आमचो बावट गट कतीर कर त्या एकवटान आमी जयशंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टगतीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेसांची दया कर म्हण आमी मागता आमकां मरे देवाची मेळ सांगाती बगेन धर्नुता आनी सर्व काळीन तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या ज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खायो तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवा. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्ताच्या पिडेशिड्यांतले सदांच तुमकां निवा दया कोण्या जिवितांत सवच काय दादोस काय संपून काय सोसणी काय कुशल काय आनी तशेंच लानवी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्त जेणे बरोवशानत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पळय सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कशे परमाण तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ तुजे त्या रज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुम्या आसूं मेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकळूत कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक पेता ती आमच्या जरतेनी केस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कासत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू म्हजो धनी म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो धनी जेजूस म्हजो देव म्हणून सगळ्यांक गाजता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या
मोगासो जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजासो करच्या हांवे मोजा पेल्यासो जेजू म्हाका रसलो ताच्या सत्यासो म्हाका ताणे केलो ताच्या मोगासो जावच्या हांवे सेवा ताच्या राजासो करच्या हांवे मोजा पेल्यासो. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबा मोगळा बापा सर सता मिस्तर आणि गोठो तुझ्या सर्गीच्या राजाचे तुझ्या त्या जिवेदेवच्या उतरा मुखांतर स्वताच्या उतरा मुखांत तुवें आमकां कळीत केलें आसता तें उतार आमी चीत दिवन आयकूंक भक्तीपणान तें स्विकार करूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मा आमचे सर्वांचे रंगा आयलेल्या हर एकल्याचेर आमी सवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर करच्या हर एका कामाचेर देव आपलो आशीर्वाद घालू. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वोड उपकार